उडास कर द मेमोरारे सांत बेर्नादाचे मागणे. उडास कर ये भोवदयाळी अंकवारी मोरये. तुझ्या आसऱ्याक धांवल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजी मजत सोदल्लो. कोण एकलोपणी तुजी कुमक मेळनासतना केदींच वचूंक ना म्हूण कोणी आयकल्लें ना. ही पातिणी म्हाका आसून ये अंकवारीचे अंकवारी म्हजे माये. हांव तुजे लागीं धांवतां आनी तुजे सर्चेन येतां. हांव पातकी आनी खंतिश्ट जावन तुजे मुखार आसां. ये मनीस जाल्ल्या देवपुताचे माये, म्हज्या मागण्यांचो बेपरवो करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हाका आयक आनी जाप दी. आमेन.